अच्छा लोकल्सांनी विषय काढलेला असा की ट्युरिझम डिपार्टमेंट जे काम करता त्यांच्या हितून येता म्हणून तुमकां खबर आसा ही एक गोष्ट बरोबर आसा की टुरिझम डिपार्टमेंटान कुमुलदादीन जे मळे आसा बांदोडा कुमुलदादीन त्या मळेकारांच्या जमनीत एन्क्रोचमेंट जाला असो तांची बाजू आसा. ओके. त्या खातीर ते जेन्ना म्हजे कडेन आयले तेन्ना हांवें माननीय मंत्री रोहन खंवट्याक हे विशय सांगिल्लो आनी तांकां टायम दिवन ताणें तांचे कडेन डिस्कशन करपाचें तेंय सांगिल्लें. कर्मधर्म संयोगान एसेंब्ली आयिल्ल्या कारणान तें मातशें डिले जालां आनी ताणें सांगलां आपूण तें पळोवन हो इश्यू रिजॉल्व करता म्हणून. जे गोश्ट बांदोडा पंचायती आनी मळेकारांनी मांडल्या ती खरी आसा, पूण काल पयर तांचें चड हें जालें की मळे वटेन तांणी जमीन कापल्या आनी ती हायट खूब आसा आनी त्या खातीर तें मातशें तांचें प्रेडिक्शन आशिल्लें तेच्या भायर गेल्ल्या कारणान तांणी तो हें घेतलो. हांवें चवकशी केली पूण तरी आसतना ते सेटल करपाक तयार आसा कारण तांकांय तो प्रोजेक्ट जाय, आमकांय गांवच्या लोकांक तो बरो प्रोजेक्ट जाय. पूण जो एन्क्रोचमेंट जाला ताचे विशीं पूर्ण चर्चा करूनच ताचेर विचारमंथन करूनच मुखार वचपाक जाय अशें म्हाका दिसता. आनी बांदोडा पंचायत आनी मळेवाले जे कितें सांगतात ते मंत्री आयकता म्हणून सांगलां आनी तो आयकता. एन्क्रोचमेंट जाला पूण ते सगळे हे लेवल्स काडल्या नंतरूच काडले. ओके. मार्किंग केल्या नंतरूच एन्क्रोचमेंट जाला की ना हें काडलें, ताचे पयलीं कांय कळचें ना. ओके. तुमी पूण मंत्री कडेन उलयल्या? हांव दोनूय कडेन उलयलां. आं. खंवटे कडेनूय उलयलां आनी हेचे कडेनूय उलयलां. मिनिस्टरा कडेनूय उलयलां आनी मळेवाल्या कडेनूय उलयलां. नोटीय घाला हांवें आनी ताचे प्रमाणे ज्या तरेन समज एक थोडो कितें स्क्वेअर मिटर जमीन जर जाता आसत ती गोश्ट वेगळी, पूण खूब जमीन वता जाल्यार तें बरोबर न्ही.